बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावी. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भाव भयणीनो, देव वगेपणाचो इश्ट. देवाक वगेपण भोव आवडटा. आनी मनशाचें मन जेन्ना शांत आसा, वगेपणान आसा, तसल्या वेळार देवाचो आवाज मनशाक आयकूंक येता. ह्या बोवाळान भरलेल्या संवसारांत आमची मनां आमी शांत करून, वगेपणान भरून त्याच देवाचो आवाज आमच्या कानार आयकूंक, आमचे कान, आमची काळजां, आमची मनां आयती कर म्हूण हे पवित्र मिसाचे भेटेंत आमी मागुया. तशीं जायतीं आमची खासगी प्रार्थना आसात. भोव करून आयज संवसाराक आनी समेस्तांक मागण्यांची गरज. आमचे मागणे हे पवित्र मिसाचे भेटेन बापा मुखार आमी उबारुया. आनी फावटी पुरी मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक आमच्या पातकांची दूख धरुया. देवा लागीं बोगसणे मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पुर्विदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणी म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच सकयल मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनोदी प्रार्थना मागता. सोर पुतवेदार देव आमची काकूळट करूं. आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक भावूं. आमेन. Jesu Chrysta, Papa Czaj, Glas Butaj,
Kahartai Ahamchi Kahaku Tu Papa Chahus Posta Amche Mare Ai Kuken Mój Manteba Un Sorgiani Shanti Tacha Hista Somsare Kitak Poetak Miasa Gatwe Deva Papa Ci Mój Meči Jezu Krista Eklots to poet Eklots to Ishwa Eklots to Borneshwa Mój Manteba Un Sorgiani Shanti Tacha Hista Somsare प्रार्थूया सोरपोटवेदारांनी सासनाच्या देवा बापा म्हूण तुका उलो मारूंक आमी धीर घेता तुजो पवित्र आत्मा आमकां दिवून तुवें आमकां तुजीं भुरगीं केलाय ह्याच मोगाच्या आत्म्यान आमची काळजां ओदीक ओदीक भर आनी अशें तुवें बासायल्लें दायज आमी जोडुशें कर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उद्देशी तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना राजाच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप इलिजा होरेबाक सवेस्पराच्या दोंगरार पावलो तेन्ना एके दोलीन गेलो आनी सगळी रात ताणें थंय सारली ओवचीत सवेस्पराचें उतर ताका आयकूंक आयलें भायर सर आनी सवेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव तेन्ना सवेस्पूर ते वाटेंतल्यान गेलो तेन्ना इतलो कडक आनी खोर वारो मारलो आनी त्या वाऱ्यान सवेस्परा मुखार दोंगर फुटलो आनी खोडपाचो चुरो जालो पूण सवेस्पूर त्या वाऱ्यांत नासलो वाऱ्या उपरांत 2 कांप जालीं पूण सवेस्पूर 2 कांपेतूय नासलो 2 कांपे उपरांत उजो आयलो पूण सवेस्पूर उज्यांतूय नासलो आनी उज्या उपरांत एक मोंद शितळ वाऱ्याचो आवाज आयलो हें आयकतूच इलिजान आपल्या नेस्पा आवरणान तोंड धांपलें आनी भायर सरून तो दोलीच्या दारार उबो रावलो देवाचें उतर हें देवाचे वडुपकार आमचो जबाब हे परी गावून जातलो सोर्वेस्पूर सांगता तें चीत दिवन आयकता खरेंच शांतीची खबर देव सांगता ताची भोक्ती करतल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची मोहिमा आमच्या देशांत वस्तोली जबाब तुची काकुटांका ताकुय सोर्वेस्पोरा आनी तुवें आमची सोडवण मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात नीत आनी शांती एकामेकाक वेंगेन घेतात विस्वाशीपण भुमींतलें उपजतलें आनी स्वर्गांत तावन आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड जबाब तुची काकुटांका ताकुय
सोर्वेस्पोर आपुणूच आमकां सुभागी कोत्तलो आनी आमची भूंय जातली सुफळ पिकाळ नीत चलून येतली ताचे मुखार ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली शांती जबाब भगवंत पावलून रोमकारांक बरयल्ले चिटी वेले वाचप भावा भयणांनो क्रिस्त सवे हांव सोत उलयतां फोट सांगिना पवित्र आत्मे सवे हें खरें म्हूण म्हजें अंतस्करण म्हाका खात्री दिता म्हाका एक व्हड खोंत आसा आनी म्हजे काळजाक थांबोन आसलेली दूख तर जी मासा रक्तां प्रमाणे म्हजेच ग्रंथांतली ते म्हजे भावा भयणाक उपकारता जाल्यार हांवूच शिरापलोलो आनी क्रिस्ता कडसून भायरलो जावंक तयार आसा ती इज्रायल पोरजेची तांकां देवान आपलीं भुरगीं करून घेतल्यात तांकां आपले मोहिमेंत वांटो दिला तांचे लागीं करार केल्यात समूर्त आनी सेवाधर्म तांच्या पासत थारायल्यात आनी तांकां भासाणू केल्यात महापुरुवाची सोसुत्ती आनी तांचे थांव रक्ता मासा प्रमाणे क्रिस्त उत्पन्न जाला तो सगल्या परस व्हरतो आनी सासणाच्या सासणाक वाखाणी फावो असलो देव आमेन देवाचे उतोरे उद्गार सर्वेश्वराची वाट हांव पळयच आसा ताच्या उतरांचेर हांव पातयेंत रावतां सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं Mateva pormone Gesù Cristace शुभ वत्तोमा लोक जेवून धादोशी जाल्या उपरांत आपूण लोकांक घरा धाडटा म्हणसर जेजून शिसांक व्हड्यार चडोवंक आनी आपणा आदीं पेले तोडे वचूंक लायले लोकांक धाडल्या उपरांत तो एकलोच मागणें करूंक दोंगरार गेलो थिंसान जातच पर्यान आपूण एकलोच थंय आसलो पूण व्हडें भायर दर्यांत पावून ल्हारांनी बोडवताले कित्याक परतें वारें मारतालें रातीच्या चवथ्या पारार जेजू दर्याचेर चलून तांचे सरशें आयलो आनी ताका दर्याचेर चलून येता तो पळोवन भूत म्हूण समजून ते भियेलेत आनी भिवून ताणेन बोब मारली पूण रोखडेच जेजून तांचे कडेन उलोवन म्हणें धीर दवरात हांव तो भियेनाकात पेद्रून पोत्तीपाळ करून म्हणें सायबा तूंच जाल्यार म्हाका उदकाचेर चलून तुजें सोरशीं येवं सकोर जेजून म्हळें ये तेन्ना पेद्रू व्हडेवेलो देवून जेजू सोरशें येवंक उदकाचेर चलूंक लागलो पूण वादळ पळोवन भियेलो आनी बुडूंक लागलो बोब मारून ताणें म्हळें सायबा म्हाका वाटाय आनी रोखडोच जेजून हात पावून ताका घोट धरलो आनी म्हळें होलक्या विस्वासाच्या मनशा कित्याक म्हूण दुबावलोय आनी ते होड्यार चडटा म्हणसर वारें थांबलें होड्यांत आसलें ताणें ताचे मुखार सरपटून म्हळें खरेपणी देवाचो पूत तूं जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणी तुका क्रिस्त
प्रितीच्या भाव भयणीनो, 4 जाण वस्तोऱ्यांचो निर्णय हो ताणें एका दिसा एकठांय आयलींत आनी एक ल्हानसो रेतीर करूंक मागण्यांन वेळ सारूंक एक सुमानभर रेतीर करूंक थारायलें. आनी हो रेतीर कसलो वोगेपणाचो. ताणें निर्णय घेतलो तो म्हळ्यार कोणेनूच उलोवचें न्हय, ओग्गी रावून सुमानभर ओग्गी रावून वोगेपणान हो रेतीर करुया, उलोवप ना. आनी ती राती कितें घडलें काय, एक वात थंयसर पेट्टाली आनी सरभोंवती बसून ती मागणें कोत्ताली. असल्या वेळार वारें येवन ती वात पालवली. पयले वस्तोरीन रोखडेंच म्हणलें, आयज सायबा वात पालवली म्हणून. दुसरी वस्तोरी तिका म्हणटा, आगो बाये उलोवंक जायना, कित्याक उलयलें तूं? तिसरी वस्तोरी तांकां सांगता, तुमी दोगांयनी आतां बोवाळ केलो, उलयल्यात. चवथी वस्तोरी हांसली आनी म्हणूंक लागली, आतां हांव एकलीच उरल्यां. भाव भयणीनो, वोगेपण दवरूंक सोंपें न्हय. ह्या दिसांनी आमी शेतां लायल्यांत आनी शेतांनी जरी तर नदर मारली जाल्यार सगळें हिरवें आमकां पळोवंक दिश्टी पडटा. जुनाच्या म्हयन्यांत आमी शेत रोयलोलें, ऑगस्ट सप्टेंबर जाता म्हणल्यार आमकां कोणोस मेळटा. वयतूम जाता म्हणल्यार आमकां एक कोणोस काडूंक मेळटा, लुंवपाचो वेळ. हें शेत वोगेपणान वाडटा, चडटा, कसलोच आवाज करिना, वोगेपणी फळ दिता. एक ल्हानशें बीं जरी तर आमी पळयलें जाल्यार तें वोगेपणान किल्लोता, ताचें झाड जाता, फळ दिता, आवाज ना, आवाज ना. एक फूल फुलताना आमी पळयता, हें फूल ओकेपणी फुलतलें, आपली सोबिताय मनशाच्या दोळ्यांनी रिगयतलें, आपलो पोरमोळ सगळ्याक शिपडायतलें. आवाज ना, वोगेपणान हें घडटा. आमी अशें म्हणटात, सुर्या उदेता आनी बुडटा. सुर्या पालवल्या उपरांत बुडल्या उपरांत आमकां चंद्रीम दिश्टी पडटा. रातची नोखेत्रां दिश्टी पडटात, नोखेत्रां लोकलोकतात, झिकझिकतात. हें सगळें वोगेपणान घडटा, आपल्या वेळान वोगेपणान घडटा, आवाज ना. आनी सगळ्यो वस्तू भाबणीनू देवान रचल्यात, रचनात देवान रचल्यात. उत्पत्तीचें पुस्तक पयलोच आबेस्वर आमकां सांगून दितलो, ताणें रचल्यात. आनी जें ताणें रचलां तें वोगेपणान मुखार वेता. कितें खुणायता? देव वोगेपणाचो इश्ट. देवाक वोगेपण भोव आवडटा. देवाक वोगेपण आवडटा. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी बरे भाशेन आयकलां जाल्यार थंयसर आमकां मेळटा एलिजा प्रवाद्याच्या जिविताची सुरवातेची काणी. जे सुरवातेक ताच्या जिवितान कितें घडटा हांगासर बरयल्लें आसा. आनी अशें हें वाचप सुरू जातना आमकां सांगता, एलिजा प्रवादी खंय आसलो काय? धोलींत आसलो. एके धोलींत ताणें रात सारली. आनी कारण कितें काय? भाव भयणीनो, लिपतात कोण? जायते फावटी चोर लिपतात. कोणें वायट केलां तो लिपता. जाल्यार हाणें कितें वायट केल्लें काय? तो कित्याक लिपलो काय? भाव भयणीनो, ताचेर मरणाचें फर्मोण बसयल्लें, पोरगोट केल्लें. आनी कोणेन केल्लें काय? जी राणी त्या काळार आसली, जेजेबेल तिचें नांव. आयकूंक जेबेल कशें दिसता, पूण जेजेबेल तिचें नांव. आनी ही राणी ताचेर मरणाचें फर्मोण पोरगोट कोत्ता. आनी कित्याक कोत्ता काय? ही राणी कुड्ड्या देवांक बसताली. फटकिरे देव तांकां बसताली. तिचो देव सारको न्हय. आनी हो प्रवादी सर्वेस्परा देवाक
एकल्याच देवाक बसतालो. आनी ताणें कितें केलें, सोबे माजार आनी सगळ्यांची दिश्टी मुखार आपलो देव खरो म्हूण ह्या प्रवाद्यान मिलाग्री आनी उत्सर्या उदेशी दाखोवन दिलो. आनी दुसरे वाटेन हे राणयेचे देव खोटे, फोटकिरे, जीव नासलोले म्हूण ताणें दाखोवन ही राणयेक लॉस केल्ली, सोबे माजार लॉस केल्ली. हाका लागून ही राणी सोबे माजार ताचेर मरणाचें फर्मण परगडटली. आनी असल्या वेळार मरणा कडल्यान तो धांवून वचून ते धोलींत वचून लिपतलो. येद्या व्हडल्या देवाचेर ताचो भावाट येदोसो जाता. भोव व्हडल्या देवाचेर ताचो भावाट भोव ल्हान जायत वेता. आनी असल्या वेळार कितें घडटा काय, कित्याक तो रावतालो काय. भायल्यान ताणें नोदोर मारली. असल्या वेळार भुंयकांप जालो. भुंयकांपांतल्यान देव ताका मेळूंक येत काय आशेतालो. असल्या वेळार उजो पेटलो. उज्यांतल्यान गोरी ताका देव अणभवूंक मेळत काय, तो ताका थंयसर रावतालो. असल्या वेळार वादळ आयलें. वादळांतल्यान देव ताका मेळत काय, बाबडो रावता. पूण हे सगळ्यान ताका देव कसोच मेळना. पूण उपरांत सगळें थोणावता आनी शांत जाता, जाग्यार येता, निठायेर पडटा, आवाज बंद जाता, वोग्गेपण थंयसर सुरू जाता. आनी वोग्गेपणांतल्यान हो देवाचो आवाज आयकता. वोग्गेपणांतल्यान देवाचो आवाज ताच्या कानार पडटा, ताका आयकूंक मेळटा. अशा शुभ वर्तमानांत आमी पळयता शीस दर्यांत आसा, परतें वारें मारतालें, आवाज आसलो, वादळ आयलां. नसल्या वेळार जेजू थंयसर उबो जातलो. आनी जेजू आयल्या उपरांत सगळें थोणावतलें, शांत जातलें. भाबणीनो, आयच्या काळार आमी संवसारांत नोदोर मारली जाल्यार हो संवसार जायतो आवाजान आनी बोवाळान भरलेलो आमकां दिश्टी पडटा. दर्या देगेर आमी गेले जाल्यार आदल्या काळार कसलो आवाज येतालो, फकत वाऱ्याचो आवाज आनी दर्यांच्या ल्हारांचो आवाज आमच्या कानार पडटालो. हालींच्या काळार दर्या देगेर गेले जाल्यार रेव पार्टीज, ट्रान्स म्युजीक, बीट शोज असलेंच आमकां आयकूंक मेळटा. आनी जांचीं घरां दर्या देगेर आसात तांकां बाबड्यांक रातचे न्हिदेन बसून आपले पांये बिटा प्रमाणे हालोवचे पडटात. रातभर बीट. दुसरे सुवातेंचेर गेल्यार क्लब्स चालूच आसात, बीट शो चालूच आसात. जायतो आवाज, बोवाळ सगळ्याक आमकां आयकूंक मेळटा. आनी ह्या बोवाळान आमकां देवाचो आवाज खंय आयकूंक येतलो? ह्या बोवाळान आमकां देवाचो आवाज खंय तरी आयकूंक येत काय. एलीच्या प्रवाद्यान वोग्गेपणान देवाचो ताळो आयकलो. वोग्गेपणान देवाचो ताळो आयकलो. आमकां ह्या बोवाळान आयकूंक येत जाय. आनी भायलो बोवाळ आसता तितलोच न्हय भाबणीन, आमच्या मनांत, आमच्या चिंतनांनी जायतो बोवाळ आसा. आमची चिंतनां धांवतात. दर दिसा दर घडी आमी चिंतीत रावता. एक तरी घडी एका मनशाच्यान चिंती नासतना रावंक जाय. वोग्गेपणान आपली चिंतनां बंद करून रावत काय. रावलोय जाल्यार आरे आपूण चिंतिना मरे तें तरी चिंतूंक लागतलो. हाका लागून भाबणीनो, मनशाचें मन जेन्ना थाऱ्यार आसता, चिंती नासतना आमी रावतले, असल्या बोवाळान पासून आमी शांत रावून देवाचो ताळो आयकूंक आमी शकता. आमी मागणें करतना भाबणीनी सई करुया. वो करून थोडोसो वेळ तुका दी. तुका दिताय तो वेळ तुज्या देवाक दी. आनी बरोबर हो वेळ सार तेन्ना त्या वेळार तुजें मन शांत कर. जेजू म्हणटा, तुमी मागणें करतना विदेशा परी जायनाकात. तुमी मागणें करतना विदेशा परी जायनाकात. उतरांचो बोड देवाक आयकतलो आनी मानतलो म्हूण तुमी समजू नाकात. तुमी मागणें करतना तुज्या कुडांत वच, दार बंद कर आनी खासगी वोग्गेपणान केल्ले मागणें सर्वेस्पर देव आयकतलो. प्रितीच्या भाबणीनो, आमच्या जिवितांत जायतो बोवाळ आसा. तो थोडावंक देवा बरोबर आमी वेळ सादतना आमचें मन शांत करुया.
चिंतना बंद करुया तूं देवाक पळय देव तुका पळयतलो आनी हे भाशेन वगेपणान आमच्या जिवितांत देवाचो ताळो आमी अदीक आयकूंक पावतल्यो. सगळीं उबी रावया. ह्या वेळार आमचो बावाट व्हडल्या थाळ्यान उच्चारुया. सतमांथा देवा सोरपोदविदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक तशें एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं सांबवलो आंकवार मध्ये जल्मलो पोस्ताका ताणें कोस सोंसलें ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निखपिलो तो मेल्या मदें देंवन तिसऱ्या दिसा मेल्लो जिवंत जालो स्वर्गाक चडलो सोरपोदविदार देव बापाच्या उजव्याक बसले तुवें तांचे मेल्यांची मुंजवी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पोत सभेक भक्ताचो एकदार पातकाचे भोगसणी कुडीचें जिवनपण सासणाची जिवीक. आमेन. थोडी आमची प्रार्थना बावट्याच्या मागण्या उदेशी बापा मुखार उबारुया. आमच्या पयस सोबेच्या फुडाऱ्यांनी वेगळो चार पयस करून आपले बरे देखींतल्यान आपले पोरजेक जेजूचो उपकार जावंक बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा तुझ्या पोरग्याची मागणी आमची क्रिस्ती सरकारी मनशांनी जेजूचे शिकवणे प्रमाणे स्वतान नितीन आनी मोगान आपलो राजकोणी कारबार चलोवंक आनी ह्या वरवीं आमचो समाज नवो करूंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या पोरग्याची मागणी आमची बोनकोणींत आसलेल्या तशेंच समाजाच्या वायटान घुस्पलोल्या आमच्या भावा भयणांनी आपलें जिवीत बदलून वायटाचो रस्तो सोडून बरो रस्तो दवरूंक बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा तुझ्या पोरग्याची मागणी आमची कोणकोणींत वार्त करतल्यांक तशेंच प्रिजन मिनिस्ट्री गोवा ह्या व्हॉलंटियर्सांक जेजू भाशेन काल्तिकायेन आनी ल्हानविकायेन आपली सेवा दिवंक बापाची कृपा आनी बळ मागुया. दयाळ बापा तुझ्या पोरग्याची मागणी आमची फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उत्सांबळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवता. ह्या नव्या रोगाक वेगळीच उपाय निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी घोटाय पिडेंत कश्टवतल्यांक वेगळीच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या पोरग्याची मागणी आमची बोधाळ बापा थोडीशी प्रार्थना तुजे थाय आमी उबारल्यांत दोयळेन आनी खोनवाळेन ती आयकून घे म्हणून मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Chicory Ponte, Taka.
म्हज्या भावणीनू म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण म्हाकात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे नाका पोत चुलीच्या दबाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवची देणी तुजे खाकलुतीन तूंच आमच्या हातान घालताय. तुजे पदवेन ती बदलताय आनी आमचे सोडवणेचो संस्कार करून आमकां दिताय. तो प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोरकाणी आनी सोदताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनोन शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. फातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारयेचे उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर खुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मोहनाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी खोशी पाळली आनी एक पवित्र पर्जा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूत आनी सोमेस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. बाबा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोखोत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वयचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो, तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी. तेजपुरी जेवण जातोच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें
म्हज्या उगडासाक करत. Bawattaco gut porgotuja. Gesù melo, Gesù ci buzzana, Gesù nobia e tolo, Gesù nobia e tolo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडान सोडवणीची खास तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापान सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भावणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. हांव समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांकवार मारये देवाची माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्योन चुजे, भाग्योन धर्मदूता, भाग्योन चुजे वाजान सोर काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सोर पोदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाबा स्वर्गीय, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळणी पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवाशान रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेत आनी राजवट चलयता हे सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुमयाची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूट कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूट कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाका पयल्यान ती सगळी आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर वचचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
मोशा जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव चड मोग करतां जेजू, आनी तुका मोशा ओतम्यांत शेवूंक हांव वाशेतां. ह्या वेळार तुजें बोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटां. तुजे सरशिल्लो घडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. मोगाळ बाबा, तुवें संस्कारलोलो क्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं आमकां तारण मेळूं आनी तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमी थिरायेन जियेवं ही आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. आमीन. प्रचेस्तानो सोजमतां तुमी सगळीं बरीं आसात म्हूण. गेल्ल्या आयताराक आमी गोवड्याचो दीस मनयल्लो. तुमी सगल्यांनी आमचे पासत मागलें. तुमचे आभारी आमी. देवान तुमच्या कुटुंबाचेर तुमकां आशिर्वादांनी भरूं. आयच्या दिसा प्रिजन मिनिस्ट्री वो बोनकोणींत जो वावर चलता वो बोनकोणींच्या वावरा पासत भेटयल्लो दीस. जे कोणे वावरान मिसोड जाल्ले तांच्या पासत मागुया. जे कोण बोनकोणींत सोज्या सोंसतात घडयेक तांचो कसलोच गुन्यांव नासतना तांचोय उगडास करुया. गेल्ले सुमाराक प्रिच्य आसतना आमी करुणालया पासत आमचें दान भेटयल्लें एक तेलाचें पॅकेट आनी जांचे लागीं तांदूळ आसा तांणी तांदूळ दिल्ले. जायतें दान आयिल्लें. आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. अदीक करून करुणालयाच्या वावरान जीं कोण मिसोड जाल्लीं आसात तांणी तुमकां देव बरें कर म्हणूंक सांगलां. तुमकां सगल्यांक देवान आशिर्वादांनी भरूं. ह्या सुमाराक करुणालया पासत आमी आमचें दान जातलें. जांचे लागीं तांदूळ आसात तांणी तांदूळ हाडचे. त्या भायर दुदाचें पॅकेट पावडर अर्द किल हाडचो. अर्द किल कित्याक 1 किल मिल्क पावडर खूब म्हारग पडटा. 400 रुपया अशें जाल्यार 1 किलाक. देखून अर्द किल हाडचो. कोणा लागीं घडटा जाल्यार एक पॅकेट हाडल्यार जाता एका किलाचें. नाजाल्यार अर्द किल मिल्क पावडर. आनी त्या बरोबर एक पापड हाचें एक पॅकेट हाडल्यार जाता. तुमकां आदींच फुडें तुमच्या उदारपणा पासत आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर परबिदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार.